40 वर्सां पयलीं जेन्ना सालावली डॅम बांदलो तेन्ना थंयच्या लोकांक थंयच्यान डिस्प्लेस केलें आनी तांकां हाडलें वाड्यां आनी वालखिणी हे 2 कॉलनींनी तांकां हांगा रिहॅबिलिटेट केलें. अश्यो 2 कॉलनी आयल्यो. तांकां हेल्थ फॅसिलिटीज मेळची म्हणून गोवा गव्हर्मेंटान एक हॉस्पिटल बांदलें. जे 600+ फॅमिलीज जांकां डिस्प्लेस केले थंयच्यान तांचें घरदार शेत भाट सगळें सोडून ते हांगा आयले. तांकां अजून पर्यंत सारकी घर मेळूना आनी अजून तांकां जमनी मेळूना आनी ते हलाखीच्या परिस्थितीन आसा. आनी पूण त्या टायमाचेर 40 वर्सां पयलीं हें हॉस्पिटल फूल फ्लॅज्ड हॉस्पिटल बांदून रेडी जालें. आनी तुमी ह्या हॉस्पिटलाची दयना पळया, ह्या हॉस्पिटलाची दयना पळया. हे 40 वर्सां हें हॉस्पिटल अशें पडून आसा. अक्षरशा भूत बंगलो जाला. तुमकां मुद्दम भितर येवन दाखयता. इट्स अ ह्यूज हॉस्पिटल. येदें व्हडलें हॉस्पिटल जवळ जवळ एक 25-30 रूम आसतले हांगा. इज सपोज टू बी अ लॉबी. हांगा रिसेप्शन आसपाचें आसतलें. हांगा भितर आयलो जाल्यार तुमकां दोनूय वटेन व्हडले व्हडले रूम दिश्टी पडटा. आतां तुमी हांगा आयले, हांगा पळय एक व्हडलो रूम आसा. त्या शिवाय पळय हो एक व्हडलो वॉर्ड. खंयच्याय अर्बन हेल्थ सेंटराक लजे घालपा सारकें येदें व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर हांगा रेडी केल्लें आशिल्लें. आनी ताची वयर फर्स्ट सिलिंगाची परिस्थिती पळयात कितें जाली ती. 40 वर्सां पयलीं हें हॉस्पिटल सुसज्ज वीथ फॅन आनी सगळें कंप्लीट रेडी आशिल्लें. पूण केन्नाच ह्या हॉस्पिटलान एक डॉक्टर एक दीस सुद्दां बसलो ना. हाजें इतलें व्हडलें ट्रेजडी आनी दुसरें आसपाक शकना. हें पळयात हांगा वॉशरूम हात धुवपाचे बेजिन्स. त्या शिवाय हांगा पळय कितलेशेच रूम आसा. हांगा एक रूम आसा, हांगारूय एक रूम आसा. त्या शिवाय भितर हे पळय त्या सायडीच्यान ह्या सायडीन आनी एक रूम आसा. अशे कितले रूम हांगा आसा हे कावंट करपाक सुद्दां डिफिकल्ट. येदें व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर फाटले 40 वर्सां अक्षरशा पडून कुसून गेलें. म्हणजे पब्लीक मनी कसो वेस्ट करप आनी कसो वेस्ट जाता ताजें आयडियल एग्जाम्पल. हें कोणाक पळयल्यार कोणाच्या काळजाक चर्र जावपाचें अशी परिस्थिती आसा. हे सगळे हे टॉयलेट सगळे लायनीन ते फोडून तोडून उडयल्ले आसा. सगळी वयर सगळी लिकेज आयिल्ली आसा. 40 वर्सां जालीं ही परिस्थिती अशीच आसा आनी ताजो केन्नाच यूज जालो ना. हो एक आनी वॉर्ड आसतलो. अशे तरेची हें सो कॉल्ड वाडेचें हॉस्पिटल धरणग्रस्तां खातीर म्हूण बांदिल्लें. ताजेर करोडान रुपया गव्हर्मेंटान खर्च केल्ले आसतले. पूण हांगा सोऱ्याच्यो बॉटली आनी कसल्यो कसल्यो बॉटलींची राशी पडल्या हांगा अक्षरशा. सो हे हांगा आमची इलिगल एक्टिविटीज जाता आसतल्यो आनी एंटी सोशल एक्टिविटीजां खातीर हें सामकी आयडियल सिच्युएशन आसा. कंप्लिटली कट ऑफ फ्रॉम द वाडी विलेज अशी एक सायडीन आसा सामकी. आनी अक्षरशा हे करोडांनी रुपया उदकान गेल्ल्या भशेन गेल्या. सो अशी परिस्थिती पब्लीक फंड्स कशे वाट लागप आनी कशें वायट एलिफंट म्हणटा तसो हांगा आमी दिश्टी पडटा. आनी आमकां पळयत जाल्यार काळजाक पीळ पडटा की असो पयसो गव्हर्मेंटाचो कसो वेस्ट जाता. हाजें एक आयडियल एग्जाम्पल गांवांनी अशीं हॉस्पिटलां अजुनूय आसा. मोठी हॉस्पिटलां बांदपाची गव्हर्मेंटाक इतली उमेद आसता की सगळ्यांत पयलीं हॉस्पिटल बांदता. पूण थंय डॉक्टर्स प्रोवायड करपाचे टायमाचेर गव्हर्मेंट फाटीं सरता. ते म्हणटा खंय मागीर की हांगा पॉप्युलेशन कमी आसा म्हणून आमी डॉक्टर प्रोवायड करपाक शकना. तुमी पॉप्युलेशन कमी आसा म्हणून जर डॉक्टर प्रोवायड करपाक शकना जाल्यार येदी व्हडली बिल्डींग बांदतना तुमी पळोवंक नाशिल्लें पॉप्युलेशन कितें आसा तें. ते खंयचे बेजीचेर करोडांनी रुपयांक खर्च केले. सो 40 वर्सां असो तरेचो हो पब्लीक फंड्स वेस्ट करप हें कोणें केलें आनी कित्या खातीर केलें. एकावंटेबिलिटी आसा काय ना. अजुनूय हीच परिस्थिती आसा. अजून हें सिच्युएशन बदलूना. आयजूय बीन हॉस्पिटलां बांदपाचे प्रकार सगळ्याक जाल्ल्या. सादी गोश्ट म्हणजे कुडचडें हांगा एक व्हडलें हॉस्पिटल बांदलां पूण थंय कसलीच फॅसिलिटी ना. थंय सारके डॉक्टर ना, थंय सारकी एम्बुलन्सीस ना, थंय कसलेच तरेचे फॅसिलिटीज ना. सो हें इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदून कोणाचो फायदो जाता हें तुमी बी पळयात. पळयत रावात डिजिटल गोवा.